कोविड दुयेंत जावन मरण आयिल्ल्यांचो गोंयांतलो आंकडो वाडत आसा। आयतारा दीस 24 जाणांक मरण आयिल्लें, जाल्यार सोमारा दीस वट्ट 38 दुयेंतींक मरण आयिल्ल्याचें भलायकी संचालनालयान जाहीर केलां। आयज मेरेन कोविड दुयेंत जावन मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो वट्ट 1055चेर पावला। गोंयांत मरण आयिल्ल्यांचो आयज मेरेनचो सगळ्यांत व्हड आंकडो आसा। गोंयांत दुयेंती बरोबर आतां दुयेंत जावन मरण आयिल्ल्यांचोय आंकडो वाडपाक लागिल्ल्यान भलायकी खात्याचेरूय व्हड पेज आयला। सोमारा दीस मरण आयिल्ल्या 38 जाणांत 9 जाणांक दक्षिण गोंय जिल्लो इस्पितळांत उपचार चालू आसतना मरण आयला, जाल्यार 23 जाणांक बांबोळे हांगासर आशिल्ल्या जीएमसीन मरण आयला। 3 जाणांक खाजगी इस्पितळांत उपचार चालू आसतना मरण आयला। तातूंत एक उत्तर गोंयांतल्या इस्पितळांत, जाल्यार 2 जाणांक दक्षिण गोंयांतल्या खाजगी इस्पितळांत मरण आयला। 3 जाण इस्पितळांत पावच्या पयलींच मरण आयिल्ले। गोंयांत दुयेंती बरोबरच आतां मरण आयिल्ल्यांचोय आंकडो वाडटा, मात लोकांक कितेंच पडिल्लें ना। नगरपालिका वेंचणुकेच्या मतमोजणी स्थळाचेर शेकड्यांनी लोक हजर आसले। कोविड दुयेंता संबंदान सरकारान घातिल्ले सगळे नेम मोडून लोक थंय हजर आसले। गोंय सरकारान सार्वजनीक कार्यक्रम तशेंच समारंभाचेर बंधनां घातल्यांत। जमावबंदी कलमूय जाहीर केला। इतलें आसुनूय मतमोजणी स्थळाचेर गर्दी जाताच तांचेर थंय कारवाय पासून प्रशासना कडल्यान जायना। मतमोजणी स्थळाचेर गर्दी जाल्ल्यान फाल्यां कोविड दुयेंतींचो आंकडो वाडल्यार ताका कोण जबाबदार? सरकार काय प्रशासन काय वेंचणुकेक राविल्ले उमेदवार? जी डेथ आसा पळय आज दे हॅव कम व्हेरी लेट, व्हेरी सिवियर डिजीज आनी ताका लागून हे इतले डेथ आसा। देर इज नो बडी हू हॅज कम अर्ली एंड डाय। सगळ्यांचो स्कोर 20च्या वयर आसा। सो यू नो आय हॅव बीन ऑलवेज टेलिंग पीपल की बेगीन या अर्ली डिटेक्शन, अर्ली क्युअर ऑफ द डिजीज इज मच बेटर सोल्युशन देन वेटिंग टील दी लास्ट मिनीट। मागीर ते व्हेंटिलेटराचेर गेले की खूब कठीण जाता। आतां सुद्दां आमचे कडेन मोर दॅन 150 पेशंट्स आर ऑन व्हेंटिलेटर। दिस इज द सिनारियो बिकॉज पीपल आर कमिंग लेट। एंड माय हंबल मेसेज टू ऑल दी पीपल इन गोवा और एवरीवन इन गोवा, प्लीज सी दॅट यू कम अर्ली इफ यू गेट सिम्पटम्स ऑफ कोविड। डिसिजन जातलेच ते की व्हेरी स्ट्रिक्ट एक्झिक्युशन। दोगूय कलेक्टरांक ऑनरेबल सीएमान सांगलां आतां की तुम्ही स्ट्रिक्ट राहा, वॉट एवर इज टोल्ड लायक 50 ओनली मीन्स 50। लॉकडाऊनची चर्चा बी झाली मिटिंगेन केन्ना आतां ना, लॉकडाऊन शक्य ना। लॉकडावनाची चर्चा अशी जावपूच ना। 30 लोक आज गेल्ले आसा, म्हाकाय खबर आसा, म्हाकाय दुख्ख जाता कितले लोक गेल्ले आसा। 2000 केसीस ज्यो आयल्यो पॉझिटिव्ह पळय न्ही, तो बॅकलॉग जो आशिल्लो तो बॅकलॉग सगळो क्लियर जाल्लो आसा म्हणून आयिल्लो आसा। कदाचित त्यो परवाच्याच दिसी थोड्योश्यो कमी जावंक शकता, बट ज्यो डेथ जाता हांव परतूय सांगता, परत सांगता, हो जो सेकंड वेव जी आयल्या पळय न्ही, व्हेरी डेंजर वेव। कोणीच घरा कडेन रावचें न्ही, जाका मात सुद्दां सिम्पटम्स आसा तेणी एडमीट जावचो जाता तितके बेगीन। आमी सगळी फॅसिलिटीज आज बॅडी वाडयल्ल्यो आसा। गोवा मेडिकल कॉलेज, साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, एसवी हॉस्पिटल, इवन दो इन आजिलो हॉस्पिटल हांगासर बॅडी वाडयल्या। सगळी कडेन ऑक्सिजनची सोय केल्या। सगळे आमचे एक्सपर्ट्स डॉक्टर पुराय तांची काळजी घेता। त्या खातीर लॉकडावनचो डिसिजन आजून ना, बट तरी सुद्दां आमी स्ट्रिक्टली लग्न आनी हे त्या फाल्यांच्यान पुलीस पर्सनली वचून ज्या ज्या जाग्यार गर्दी आहा लोकांनी म्हणचे न्ही आमी बंद केले म्हणून। लॉकडावनाक वयच्या पयलीं आमकां एक स्टेप घेवची पडटली, लोकांची फंक्शनां बंद करची पडटली आनी तें डिसिजन पुलिसांनी घेतलां। आनी फाल्यांच्यान पुलीस, कलेक्टर आनी पुलीस हॉल आनी लोकांची लग्न समारंभ इवन तो जात्रा हे ते बंद करपा खातीर फाल्यांच्यान अशी परिस्थिती उरत जाल्यार फाल्यां सकाळी स्टेटीक काही हार्श निर्णय एखाद्या वेळी घेवचे। सीएम हाऊ डू यू सी जेन्ना तुम्ही इतले मागता तुमच्या डेप्युटी सीएम हेतून हे करता आणि राजकीय नेते सुद्धा ऐकत नाही। आजही गर्दी होती मतमोजणीच्या वेळी।